आणि जेजून म्हणले, देवाचे राज किती सारखे म्हणचे, खुंयचे वस्तू खावे ताची सोर करची। सासवांचे बी घेऊन एका मनशान आपल्या पुरसान रोयलेल्या परी सोर्गींचे राज ते वाढले आणि ताचे ओट जाड झाले आणि वाऱ्यावेल्या सुकण्याने येऊन ताचे खांद्यांनी वस्ती केली। ताणे आणि एक सांगले, देवाचे राज कसले वस्तूक सोर करूं ते अशें। एके बायलेन आमटें घेतलें आणि तीन मापा पिठान तें पुरलें आणि सगळ्यांच पीठ फुगलें। विभा भयणांनो, देवाच्या राजाची वाड आमच्यान दोन भासांनी करूं येता, एक म्हज्या जिवितांत आणि एक संवसारांत। संवसारांत जेजून आपल्या शिसां वरवीं देवाचें राज परगटलें, उपरांत ब्यास्तोर जाणांक धाडलें आनी आज हें देवाचें राज आख्ख्या संवसाराक शी पडलेलें आसा। तेच भाशेन बावतिस्मा वरवीं हें देवाच्या राजाचें बीं म्हज्या काळजान वपलें आनी हांव जेन्ना देवाची उतर वाचता संस्कारांनी वांटो घेता तेन्ना हें देवाचें राज म्हजे भितर अदीक अदीक वाडत वता। पळय बाबण्यांनो, आमी सगळीं ह्या देवाच्या राजाची वांगडी आनी आमी तें फुलोवंक जाय आनी वाडोवंक जाय, कित्याक आमचे वरवीं देव देवाचें राज फुलयता वाडयता आनी आमचे वरवीं आपल्याकूच परगट्टा, देवाचें राज परगट्टा। आमी देवाचें राज परगटुया।